मायमोगाचं योकार हा मनीषा जाधव सिरवेक पळयाचे हेडलाईन। मांद्रे जुनस वाड्यार प्लॉट नंबर 365/1 दुबावित रीतीन चल्ल्यात बांधकामा। ट्रक भरभरून व्हरतात माती, परवान्यांचो ना पत्तो। दाल में कुछ काला है म्हणतात थळावे। भौशिक बांधकाम खात्याच्या 2 विभागात ना समन्वय। कामा खातीर फोडून सोडला ओपा निरंकाराचो हॉट मिक्स रस्तो। खुबळल्यात टॅक्स पेयर। कर्नाटकात तयार झाला नवे वादळ, देखून बिरेस्तारा गोयात हजेरी लावपाक शकता पावस। हवामान विभागाचो अदमास। आणि आता आयच्यो कोकणी खबरो विस्तारान। बेकायदेशीर बांधकामा कशीच खपोवन घेवचे नात। सरकाराचे घोषवाक्य लोक विसरले नात। हे फाटभुयेर मांद्रे जुनस वाड्यार प्लॉट नंबर 365/1 मालमत्तेत दुबावित रीतीन बांधकामा चल्ल्यात। हजारांनी ट्रक थंयची माती काढून व्हरतात। परवान्यांचो पत्तो ना। दाल में कुछ काला है अशें थळाव्यांक दिसता। पंचायतीन दूध का दूध पानी का पानी करचे ते मागतात। पळयात संदीप कामुलकाराचो रिपोर्ट। 365/1 हांगासर मांद्रे जुनस वाडा म्हणटात थंय हांगासर कन्स्ट्रक्शन चालू आसा आणि ही वादग्रस्त प्लेस जावन पडलेली आसा। ही फाटली 3-4 वर्सां जाली हांगासर कन्स्ट्रक्शनां चालू आसा आणि कसलीच अर्दवट परमिशनां घेवन सगळें चल्लेलें आसा अशें सगळ्यांचें म्हणणें आसा। आणि ते जर इन्स्पेक्शन जर काडपाक गेले जाल्यार जे सेक्युरिटी बी आहा ते अलाव करिना। आयज तेंच्यांनी सरपंचाक सुद्दां अलाव पयलीं करूंक ना। हेच्या पयलीं तेंच्यांनी अशें इन्स्पेक्शन काडलेलें पयल्या सरपंचान तेकाय तशें अलाव करूंक ना। पण हांगासर कितें चल्लां तें कळना। म्हणजे म्हाका दिसता हांगासर इलिगल चल्लां हें प्रूव जाता, कारण हे कशेंच कोणाक अलाव करिना भितर। दुसरें म्हणजे बोरवेल मारलेले आसा भितर अशें म्हणणें आसा आणि तेचे आतां सरपंचान सांगलेलें आसा की बोरवेल आसा जाल्यार आपण ताका इन्स्पेक्शन नोटीस काडटलो आणि जर आसा जाल्यार ताका फायन बी मारतलो। पण हांव म्हणटा हे विलास कितले आसा तेचे कांयच ना। सध्या 7 विलास बांदलेले आसा, 8व्याचे परमिशन मागलेले आसा, पण पळोवपाक गेल्यार थंय पेपर ना अशें कंप्लेनंट जो आसा सुकाजी नायक तो म्हणटा की हांगासर तशें पळोवपाक गेल्यार कांयच आपल्याक सारकें मेळना। पंचायत आतां मिसगायड करता काय हे मिसगायड करता सुकाजी नायकाक ते कळना। सुरवेक बांधकाम चल्ल्या त्या बंद कॉम्प्लेक्सात गांवच्या सरपंचाकय घेयनासले। आता पंचायतीन इन्स्पेक्शन केले, पण तेतूंतय काळे बेरे आसा अशें थळाव्यांक दिसता। आयकात की ह्या जाग्यार जवळ जवळ 6-7 फावटी इन्स्पेक्शनां जाले। 6-7 फावटी जाला, पण पयल्याच्या टायमार जशें हांवें आयकलां त्या हिसपान की पयल्याच फावट तेंच्यांनी अशीच दादागिरी केल्ली, सरपंचाक तेंच्यांनी भितर घेवना, कितें ताका खूब मागीर ट्राय करची पडली। मागीर ताका तेंच्यांनी कितें करून मागीर त्या सरपंचाक घेतलो। पण आयज जे तेंच्यांनी कितें केलां पळय तें म्हाका दिसता टोटली रॉंग केलां। जे कितें चल्लां पळय हांगासर कितें की प्रेसाक घेवप ना। अरे हांव कितें म्हणटा, प्रेसाक कित्याक घेयना तुमी? प्रेसाक घेवपाक जाय आसलें न्हू। तुमी सगळे लिगल जाल्यार कित्याक भियेता तुमी? भिवपाक जायना। आनी आयज जे कितें सायड इन्स्पेक्शन जालां पळय ते सायड इन्स्पेक्शन हांव ताका म्हणपाक शकना। कित्याक लागून सगळे थंयसर ते वध लागता अशें म्हटलें गेलें थंयसर आनी वयल्या वयर सगळें केलें गेलें। फकत सावळे ग्राउंड तेंची कितें आहा पळय ती परमिशनां चेक केली गेली कितें, आनी खंयच्या कडेन कांय ना। जी कितें दादागिरी टायप थंयसर जी भितन जी जाले, इवन सेक्युरिटींची सुद्दां कितें आमकां मोबायल तेंच्यांनी काडपाक दिवना, कितें आमकां तेंच्यांनी मोबायल काडपाक भायर दिवना, पूण हे आमचे व्हिडियो काडटा कितें। आनी अशें भोंवता की कोण तरी आमकां कितें तरी आमकां झेलींतल्यान धरून हाडले आनी हे अशें गोल रावन आमकां हे करता। सायड इन्स्पेक्शनाक भितर व्हरपाक लागले कितें। आनी म्हाका एक सांग, हांव कितें म्हणटा खबर आहा, तुमी व्हिडियो काडूं नाका म्हणटा, कित्याक लागून काडूं नाका म्हणटा? अरे म्हाका एक सांग, तुमी कितें म्हणटा? आमच्या कडेन काल तेंच्यांनी सांजच्या टायमार कितें तरी पंचायतीन हाडून एक एप्लिकेशन इनवर्ट केलां की आमच्या कडेन सगळी परमिशन आहा, तुमी सायड इन्स्पेक्शन करूं नाका म्हणून। म्हाका दिसता तुमच्या कडेन आसा जाल्यार तुमी भियेता कित्याक लागून? आनी ते आदले दिसा कित्याक करता? आदले दिसा करपाची गरजूच ना। आयज सांगपाचें मेन म्हटल्यार हांगासर न्हू तुमी पळोवपाक शकता की ह्या वाड्यार हांगासर हितून मराठवाडा जंक्शन टू हांगासर हॅरंबोलचे हितून खंय सांग बॉर्डरी मेरेन सबंद जे रातभर जे कितें काम चालू आसता पळय तेजो आवाज सगळ्या लोकांक येता। येतात। म्हाका एक सांग, आमकां कळना की हे रात दीस काम करून म्हाका एक सांग, जर तुमी लिगल काम करता वो भितर इनलिगल काम करता?
हो प्रश्न पडटा. आनी म्हाका दुसरें सांगपाक म्हटल्यार न्हू म्हाका खरेंच कांयच कळना की बाबा हांगासरल्यान 500 मिटराच्या भितर पंचाचें घर आसा. सगळ्या लोकांक आयकूंक येता आवाज, पूण ते पंचाक आयकूंक येना काय? आमी हांगासर हाडून पंचायतीच्या नदरेक दाखोवपाक शकता की बाबा हांगासर हें इनलिगल चल्लां, हे बाबा हांगासर ही मिस्टेकीक आहा कितें. आतां म्हाका हें सांग, तेज्या फुडें आमी पंचायतीच्या तेंच्या फाटल्यान नाचूं शकना. हांगासर जर हांगासर ते जर हे जर प्रोजेक्टाचे खंयचेय जर कितें जर कंपनी जर हांगासर मिस्टेकीक आसा जाल्यार पंचायतीन हेचेर एक्शन घेवपाची, पंचायतीन हेंचे अगेन्स्ट कंप्लेन करपाची. जाल्यार आयज तेंकां जेन्ना तेंच्यांनी आजून मेरेन 4 प्रोजेक्टांची आजून मेरेन परमिशनां दाखोवंक ना, जाल्यार आयज तेंचो तो मनीस कोण आहा पळय तो महेश शेटये म्हणून तो सांगता की आमच्या मेन ऑफिसान ना. हांव कितें म्हणटा, आयज सर्वे नंबर 365/1 हांगासर सायड इन्स्पेक्शना डॉक्युमेंट्स तुमी दवरतले ऑफिसान. म्हटल्यार की आमी डॉक्युमेंट्स हांगासर येवन चेक करपाचे ऑफिसान. हांगासर खंयच्या ऑफिसान कोण म्हटलं तो म्हणटा म्हापसा खंय तरी आमच्या ऑफिसान म्हणटा ते. आणि आता ऐकात मांद्रेचो सरपंच बाला नायकाचे म्हणणे. तो म्हणटा भितर बोरवेल मारल्या अशें कळटा. तिका कोणे परमिशन दिला ते आमी तपासतले. कामां बेकायदेशीर आसत जाल्यार गरजेची कारवाय करतले. आता सरपंच नेमकी कोणाचेर आनी कसली कारवाय करतलो ते पळोवपाचे. हांव सांगूंक सोदता पळय, सरपंच जेन्ना आतां हो कंप्लेनंट आसा न्ही, गांवचो आमचो नागरीक आसा, ताका हांवें एश्युरन्स दिला आनी आतां तेणें जर टायम आसा तेणें येवचें पंचायतीत, जें कितें डॉक्युमेंटेशन आहा पळय पंचायती कडेन तो तेणें व्हेरीफाय करचें आनी ताका कितें पळय जाय हांगा इलिगल आसा जाल्यार हांव तुमकां पयलीं सांगूंक सोदता आनी ताका बी ऑलरेडी सांगलां हांवें. इलिगल आहा ते इलिगल आमी तेचेर कारवाय जातली. आनी जर भितर बोरवेल आसा ताका आमी नोटीस काडटले. सपोज जर भितर बोरवेल आसा आनी तेणें जर पंचायती कडल्यान परमिशन घेवंक ना, WRD कडल्यान परमिशन घेवंक ना, तेचेरूय कारवाय जातली. सो हांवें परतून एकदां तुमकां एक प्रसार माध्यमांतसून सांगूंक सोदता, जें कितें इलिगल भितर आसा तें इलिगलच आसतलें आनी तेचेर कारवाय ही पंचायत करतली. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकर आनी निखिल जल्मी. कॅप्टन विरिएटो फेर्नांडिसाच्या विधानाक हरकत घेत भाजपाचो आमदार संकल्प आमोणकार आणि भाजपाचो फुडारी शर्मद रायतुरकारान कोलवा पुलिशेत कॅप्टनाच्या विरोधात पुलीस कागाळ केल्या. इंडिया अलायन्साचो दक्षिण गोंयचो लोकसभा उमेदवार कॅप्टन विरिएटो फेर्नांडिसान आपल्या उलोवपांतल्यान देशाच्या संविधानाचो अपमान केला अशी कागाळ भाजपा फुडाऱ्यांनी कोलवा पुलिशेत केली. पेनड्रायव्हांतल्यान कॅप्टनाचे पूर्ण स्टेटमेंट पुलिसांक दिला अशें तांचे म्हणणे. आयकात. आयज आमी कोलवा पुलीस स्टेशनाचेर येयलेले आसा आनी आमी कंप्लेन फायल केलेली आसा आनी आमी सांगलेले आसा कंप्लेनीन सगळे डिटेल मेन्शन केलेले आसा. जे साऊथ गोवाचो कॅन्डिडेट आसा काँग्रेसीचो कॅप्टन विरिएटो फेर्नांडीस, जे तेणें एक 2 दीस पयलीं जे बेतलबातीन मिटींग जाल्लेली, त्या मिटिंगेक तेणें जी लँग्वेज यूज केली अगेन्स्ट आमचो जो देशाचो संविधान आसा, कॉन्स्टिट्यूशन आसा, तेजे अगेन्स्ट तो उलयलो. आनी आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा तो स्पीच तो कितें उलयला तिवूय आमी इन डिटेल दिल्ली आसा पेन ड्रायव्हाचेर घालून. आयज तो म्हणटा की आपली स्पीच हे केल्ली आसा, ट्विस्ट केलेली आसा. सो आयज जी स्पीच तेणें ओरिजिनली जी उलयला तीच आमी लायलेली आसा. ज्या घटनेच्या विरुद्ध आम्ही आयज हांगा जी कंप्लेंट केला भुरग्यातून उलयले त्याच्या अगेन्स्ट. सो द कंप्लेंट बेसिकली आसा अंडर सेक्शन 2 ऑफ प्रिव्हेन्शन ऑफ इन्सल्ट्स टू द नॅशनल ऑनर ॲक्ट 1971. सो ताज्या अंतर्गत कॅप्टन विरिएटोन जे स्टेजीर म्हटले की आमच्या कड्ड्यार मारला कॉन्स्टिट्यूशन. सो दॅट इज एन इन्सल्ट टू द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन विच इज प्रोटेक्टेड अंडर दिस ॲक्ट. सो असे वी हॅव रिक्वेस्टेड द पुलीस टू कॅरी ऑन इन्व्हेस्टिगेशन. आम्ही त्यांच्या मदती खातीर एक पेनड्रायव्हान एविडन्सूय दिला सो दे कॅन फर्दर अँड मोर इझिली इन्व्हेस्टिगेट इन टू द मॅटर. काही दिसांनी बेतलबाटी हांगा जाल्ल्या पॉलिटिकल रॅलीन भितर काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट विरिएटो हांणी भारतीय संविधान इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हाजेर जे अपमानास्पद आनी डिरोगेटरी कमेंट्स जे पास केले. खास करून ताणें म्हणटा आसतना भारतीय संविधान इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हें गोंयच्या हड्ड्यार जबरदस्तीन मारलें अशें जें म्हळें. म्हणजे तेन्ना ही जी गजाल म्हणिल्ली आसा हातूंतल्यान एक गोश्ट स्पश्ट जाता की ह्या मनशाचो भारतीय संविधानाचेर आमच्या भारतीय सार्वभौमत्वाचेर कसलोच ताजो विश्वास ना. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत आनी संगीता ओली. आता घेऊया एक लहानसो विसव.
विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोंयांत सध्या वेगवेगळ्या खात्याची भौशीक कामांक घेवन कसली सर्कस चलता ते लोक पळयत आसात. वचत थंय दोन विभागांमदीं समन्वय नाशिल्ल्यान कामां पळोवपाक मेळटात. ओपा निरंकाल रस्तो हाची एक देख. हालींच हॉटमिक्स केल्लो रस्तो परत फोडलो. पावसांत गाडयो मुंगुरपाचो भंय थळाव्यांनी उक्तायला. टॅक्स पेयर खुबळल्यात. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. निरंकाल कोडार आमी जे हे रोडाचेर आसा ते आमी निरंकाल कोडार हे रस्त्याचेर आसा आनी हे रस्त्याचें काम जे केल्लें आसा अंडरग्रावंड केबलिंग केल्लें आसा 33 kV आनी करता आसतना हो जो टर्न आसा हे टर्नाचेर जे रोड फोडलेलो आसा तो अर्द रोड फोडलेलो आसा आनी जर गाडी आयली जाल्यार ही भायर मातशी गेली जाल्यार ती सकयल पडूंक शकता अशें हांगा आसा. आनी दुसरें म्हटल्यार ते पावसांत कितें परिस्थिती जातली हाजी ती कोणाक खबर ना. कित्याक जर रोड जर भितर गेलो जाल्यार गाडी ही पडटली हें शुअर. जर मोटरसायकल आसा मोटरसायकल पायलट आसा ताकाय खूब त्रास आसा. जे मोटरसायकलीन वतात तांकांय त्रास आसा. म्हणटकीर जे लोकांची मागणी आसा की हो बेगीचो बेगीन रोड आहा तो बेगीन करचो आनी हो तर एक तर कवर करचो नाल्यार हाजेर हॉटमिक्स घालचें अशें लोकांचो डिमांड आसा. आनी हे रोडाक सद्याक आतां कितल्याच वर्सांनी हॉटमिक्स जाल्लें आसा आनी हे हॉटमिक्स जर केल्ल्या रोडाक जर अशें फोडटात जाल्यार हो जो टॅक्स पेयर आहा तांचो पयशे जे आहा ते फुकट वतले अशें लोकांचें म्हणणें आसा. गोवा श्री कृष्णा फोंडेच्यान. पारकर रेजिडेंट ऑफ खांडेपार. आज आमी निरंकाल बेतोडा रोडार उबे रावल्ले आसा. हांगा इलेक्ट्रिसिटी केबलाचें काम चालू आसा. सरकारान एक अंडरग्रावंड केबल घेवपाचें काम केलां. ही खरीच एक वाखाणण्याची गजाल आसा. फ्युचरचे प्रॉब्लेम आसा ते सॉल्व जातले. पूण हेजो अर्थ न्ही की बरो हॉटमिक्स केल्लो रोड तुमी पिड्ड्यार करून उडोवपाचो. आज आमी हांगा निरंकाला रोडाक आसा पळय न्ही बेतोडा टू निरंकाल अप टू बेतोडा पर्यंत सबंद स्टेज हेंच्यांनी पिड्ड्यार केल्लो आसा. रोडाच्या सायडीक शोल्डर एरिया म्हणून कितें तरी आसता. एक्चुअली प्रिडीन एनओसी दिता आसतना ते शोल्डर एरियेन दिवप आनी एक्सकेवेशन जे जाता ते शोल्डर एरियाचेर जावपा जाय. कित्याक थंय फक्त माती आसता ती माती पुरोवन पॅचअप जावपा जाय. हांगा अक्षरशः हे अर्दो रस्तो खणप चालू आसा. आतां तुमी पळयता आसतले हांगा फाटल्यान पावसान हांगा अशी वर्स्ट परिस्थिती आसतली. जो कोण गाडी सायडीक घेतलो पळय न्ही ती भितर मुंगरपाकूच जाय. फक्त आतां 2 ते 2.5 मिटर रस्तो उरलेलो आसा. बाकी सगळो एक्सकेवेशन करून पिड्ड्यार केल्लो आसा. आनी एक्सकेवेशन जावन जे रिस्टोरेशन जावपा जाय आशिल्लें ते डिपार्टमेंटा कडल्यान केल्लें ना. दुसरें आमी आतां थंय वयर गेल्ले थंय तशेंच परमिशन दिला म्हणून सांगपा लागलो इलेक्ट्रिसिटी इंजिनियर. ताका म्हणलें हांवें परमिशन घेवन येता. परमिशन घेवन येयलो. परमिशन दिलां पळय न्ही ते 1.5 किलोमिटर दिलां फ्रॉम सोमनाथ टेम्पल टू शिरंतल रोड. वेर एक्सकेवेशन जें चल्लां पळय न्ही ते नंदनवना कडेन चल्लेलें आसा. थंय परमिशन दिल्लें ना हांकां. परमिशन घेतलां एक कडेन 1.5 किलोमिटर आनी एक्सकेवेशन बलतेच कडेन चलता. हेका लागून PWDन येयन जें परमिशन दिलां पळय न्ही तें व्हेरीफाय करचें की तुमी जे ज्या जाग्यार स्पॉट ऑन केल्लें आसा 1.5 किलोमिटर त्याच जाग्यार एक्सकेवेशन केलां काय हेंगेले भलत्याच जाग्यार चल्लां आनी तेंचेर एक्शन घेवचें आनी तेंच्यांनी रिस्टोर करून घेवचो. कित्याक 10 ते 15 वर्साच्या नंतर हो रोड इंटरनल रोड जो आसा पळय न्ही तो हॉटमिक्स जाल्लो आसा. तेज्या पयलीं तोचो रोड आशिल्लो 15 वर्सां तरी आसली. आतां 15 वर्सां नंतर हो रोड जेन्ना हॉटमिक्स जाता पळय न्ही म्हयन्या भितर परत एक्सकेवेशन सुरू केलें. जेन्ना शोल्डर एरिया अवेलेबल आसा तेन्ना एक्सकेवेशन वर्क जे आहा पळय न्ही ते शोल्डर एरियांतल्यान करपा जाय आशिल्लें आनी अशी एनओसी दिवपा जाय आशिल्ली येयन डिव्हिजन 18च्या. तेणें कार्पेट एरियेचेर एक्सकेवेशन करपाक दिल्लें आसा. एचडीटी मेथड तेणी यूज करपाक सांगलें पण ती सुद्दां मेथड शोल्डर एरियेन घेवपाक सांगपाक जातालें न्ही. पण तशें सांगलें ना. त्या कारण तेणें प्रत्यक्षान येवन हांगा पळोवचें स्पॉटाचेर ऑफिसान बसून एनओसी दिवची न्ही. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर. मोपा फाटोफाट आतां थिवी थळाव्या टॅक्सी आनी रिक्षावाल्यांचेर हावळ आयला. रेल्वे स्टेशना कडेन थळावे येल्लो आनी ब्लॅक टॅक्सी आनी रिक्षावाले आनी रेंट कारवाल्यांमदीं संघर्ष सुरू जाला. रेंट कॅबवाले थळाव्यांची भाडी उबारतात. तांकां हांगच्यान धांवडायात तेंचे मागणे. पळयात नितिक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट. थिवी रेल्वे स्टेशनाचेर येल्लो आणि ब्लॅक टॅक्सी काउंटर आणि रिक्षा काउंटर आसा. हे टॅक्सी कार आणि रिक्षा कार हांगा भाडी मारून आपले पोट भरतात. जे ट्युरिस्ट थिवी रेल्वे स्टेशनांतल्यान येता तांचे भाडी मारून ते आपले पोट भरतात. पूण आयज तांचे जे पोट आसा ते खंय तरी तांच्या बोटाचेर कोण तरी बडी मारता. जे भायले गोवा मायल्स रेंट कार आणि रेंट कॅब आसा ती हेंची भाडी व्हरतात आनी त्या खातीर हेंचो बिझनस जो आसा हो ठप्प जाल्लो आसा. खंय तरी सरकारान आयज हेजेर नदर दवरून तांचो जो बिझनस आहा हो बरे भशेन चालू करपाची गरज आसा. बिकॉज आयज हे जे टॅक्सी कार आनी रिक्षा कार आसा हे दीसभर हांगा रावतात पूण तांकां भाडी मेळनात.
खंय तरी आयज तांचे जे पोट आसा तांची फॅमिली आसा ह्या सगळ्याचेर जगतात खंय तरी, आणि आयज तांचो जो बिझनस आसा गव्हर्मेंटानी जी रेट तांकां दिल्लेली आसा त्या प्रमाणे तो आपलो बिझनस करतात. पूण आयज खंय तरी तांचेर नदर दवरून तांची जो बिझनस आहा तो आयज वाडोवपाची गरज आसा. आतां हांगा बिझनेस बी आमकां कमी जाल्लो आहा. आमी पळय सकाळीं येता हांगा नंबराक रावतात, भायले गाडयो येतात, रेंट बायक रेंट कॅब हांगा भाडी करतात, घेवन वयतात. आमी हांगा बसोनच आसता सकाळ पासून दनपार पर्यंत, आनी आमचो बिझनेसय सद्या कमी जाल्लो आहा. रेंट वाले भायले रेंट बायक येता डायरेक्ट हांगा आमी लायनींग आसतात, आमकां भाडेकार विचारता आनी 5 मिनटांनी ताका गाडी येता, कलेक्ट करता आनी घेवन वयता. सो तुजो डिमांड कितें आतां? तूं कितें दिसता कितें करपाक जाय हेजेर? आमकां म्हणजे हे भायले गाडी येता ते तरी बंद करपाक जाय. आमी हांगा आसता न्हू, दिसभर आसता, आमी हांगा दिसभर आसा, आमकां धंदो कमी आहा न्हू. 9% ह्यात कितलेशे लोक मेळटा, आमचे गोंयकार लोक मेळटा कितले. हेचेर गाडी मारून तेचेर घालून काल थंयसर आमच्या सिरसे पंचायती थंयसर सुद्दां एक रेंट कार मारली माय आनी पळय ते. ही कितें परिस्थिती जाल्या सांग. अशी परिस्थिती आमची केन्नाच गोंयांत जावना. फर्स्ट टायम अशी आमची गोंयांत परिस्थिती. हे जर रेंट कार खंय तरी ताका एक बॅन करपाक ना जाल्यार एक बंद तरी करपाक, ही आमची मागणी. 5-5:30 हे आतां खंय तरी आमचे गोवा माय जे ते आहा ते सुकरच्यान येयले भाडे घेवन चलले. आमी हांगा तांकां पळयता कितें हे भाडेकार थोडे येता, वो 560 में जा रहे तुम्हाला 650 ऐसा ऐसे म्हणजे तुमचे इतले कितें पयशे आमी काय उलोवंक शकना. ते येयले भाडे घेवन चलले अशें जाता भाडे. आनी आपले तांकां तेंचे तोंडां पयस आसा. तुमची रेट गव्हर्मेंटान ऑलरेडी तुमकां डिसायड केल्ली आसता. केल्लेली आसा पूण कितें आमी ते रेटीचेर आमी आसा. पूण हे कमी रेटीक तेंचे कितें आहा हांगच्या थंयच्यान भाडे घेवन येता. हे भाडे घेवन येयले 500 झाडांक परत 500 झाडांक गेले जाल्यार 1120 जाता तेंचे पयशे आनी तेच जाता. तुमचे कशें मागीर तुमी पोट भरता? तेच म्हणटा न्हू आतां. आनी ते कशें बघा आज सकाळीं येयलो कितले 5:30 एकूच भाडें म्हाका सकाळचें. थळावे रिक्षाकार टॅक्सीवाल्यांनी येल्लो आणि ब्लॅक रिक्षा टॅक्सीवाले कशे प्रामाणिकपणान काम करतात आणि लोक कसो भरोसो दवरतात तेवूय सांगले. ऐकात. लगेच आमच्या गाडयेन उरता जेन्ना तेंची बॅगेज उरता आनी कितें उरता जावं तेंचे पयशे उरतात, जेन्ना तेंच्या कडेन स्लीप आसता तेन्ना ते स्लीप घेता आनी हांगा आमचे प्रिपेड टॅक्सी कावंटर आसा. आमी जेन्ना हांगा टॅक्सी येयला आमी सरळ सांगता आमच्या कोणा अमके गाडयेचे अमके बॅग उरला, अमके गाडयेचे अमके पयशे उरला, तेन्ना हांगा येता आनी आमी आमच्या कावंटरान येता. तो जेन्ना कस्टमर येता तेन्ना स्लीप घेता तेन्ना आमी तेंचे वेल्यान उरता तेंचे पयशे जाता वयल्यान ते खोशी जातात की आमी आमचे बॅग मेळटा पयशे. फाटल्या दिसांनी एका आमच्या बॅगेन गोंयचे 2 वस्तू उरलेले ते ऑडी येयली आपली वस्तू आहा म्हणून धांवन येयली. जेन्ना हांगा येयली तेन्ना आमी बॅगान ओपन करूंक ना, आमी येयल्यान डायरेक्ट हांगा सांगले. कस्टमर येयलो आनी तो इतलो खोशी जालो की आपणाक हे आपण भायले जर स्टेडीन आसा ते खंयचे बॉम्बे बी आसा हे आमकां वस्तू मेळचे नासले. तेन्ना तेणे आमचे इतले अभिनंदन केले की येलो ब्लॅक टॅक्सी सगळ्याक जशी बॉम्बेचा खंय सगळी बरी चलता आनी ती खोशी जाली की हे आपले वस्तू मेळ्ळे म्हणून. 1961 जेन्ना पयली टॅक्सी लॉन्च जाली म्हणटा ती ही येलो ब्लॅक टॅक्सी. आयज पर्यंत आमची बरी सर्वीस चलता. आख्खी आमची गोंयांत जितकी आमचे प्रिपेड टॅक्सी आहा मडगांव आहा म्हापसा आहा पणजे आहा सगळे वेल्यान सगळे जाण आमकां म्हणटा कस्टमर की वेल्यान गूड म्हणटा आनी बरी सर्वीस दितात. आनी आमचो कावंटरमॅन सुद्दां आहा तोय बरी तांकां सर्वीस दितात. बरे कन्विन्स करता की बाबा कलांगूट उडपाक तांकां एक आयडिया दितात. ट्युरिजम जेन्ना लोक येता तांकांय बरी आयडिया दितात तेन्ना ते सुद्दां खोशी जातात की बाबा आमकां ही बरी सर्वीस आहा. आणि आमचे कस्टमर कितले आमचे रेट फिक्स असता. रेट फिक्स असतात. हे जेन्ना भायले गाडये ट्युरिस्ट येतात पळय गाडये तांकां टिबडीन रेट सांगतात 1500, 2000, 2500. कोणी म्हणटा आमी सुबेज मागीर कोण म्हणटा की येलो ब्लॅक टॅक्सी हे लुटता, येलो ब्लॅक टॅक्सी लुटता. आमचे म्हणजे गव्हर्मेंटान आमची 24 hours रेट सेम दिल्ली असतात. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आणि सानिका नागवेकर. 26 एप्रिलाक सकाळी 10 वरांचेर आदर्श कम्युनिटी हॉल बाळ्ळी हांगा काजकारांचो मेळावो जातलो. काजू शेतकारांक खासा दर आनी उण्या पिकांक तोंड दिवपी समस्या तशेंच शेतकारांक सतावपी हेर अडचणींचो सुटावो करपाचेर भर दिवपी ही कार्यावळ आसतली. पळयात पुराय बातमी. सरकार कृषी संदर्भात जायती आश्वासनां दिता. शेतकारांचो हात बळकट करपाक येवजण्यो सांगतात. पूण त्यो येवजण्यो तांचे मेरेन पावतात वय ह्या आनी अशा हेर अडचणींचेर आदर्श कृषी सोसायटीच्या अध्यक्षान भर दिलो. 26 एप्रिल 2024 सकाळी 10 वरांचेर बाळ्ळी जो शेतकरी काजू मेळावो दवरलो आसा तो दवरपा फाटलो उद्देश जे अंदूचे वर्सा काजू ही कमी सादारण आतां 50% वयर जावची ना म्हणून आमी सरकाराक हो काजू दुश्काळ जाहीर करचो अशी आमची ह्या मेळाव्यांतली मागणी आसतली. दुसरो दर फरक जो आसा
आमी मागलो 175 रुपये सेंद्रीय जो आसा ऑर्गेनीक आसा, पण सद्याक 150 आसा. तो 20% सुद्दां हो दर फरक आमच्या काजू शेतकऱ्यांक मेळना. तो संपूर्ण जो दर फरक गेल्ल्या वर्सा आनी अंदू वर्साचो हो शेतकऱ्यांक मेळचो ही आमची मागणी आसतली. कारण जे ट्रेस्ट नेटाचेर हो ऑर्गेनीक शेतकऱ्यांचो ऑथेंटीक रिपोर्ट आसा, ऑथेंटीक सर्टिफिकेट आसा, ती घेवन सुद्दां हेका कदाचित काही टॅक्निकल पॉयंट आसा तो सरकारान मानून घेवचो. आनी आमची फुडली बी मागणी आसा की काजू पर हेक्टर 15,000 हे ऑर्गेनीक आनी जे ऑर्गेनीक नासता तर 10,000 हे येणाऱ्या फुडले 3 वर्सां खातीर काजू शेतकऱ्यां खातीर मागणी दिवची, ह्यो आमची मागणी आसा. सो जे बील आज गेल्ल्या वर्साचे आनी अंदू वर्साचे जे आमी गोवा बागायतदार सारखी सहकारी संस्था आसतली, आदर्श कृषी सहकारी संस्था आसतली, हे मेजर 2 गोंयचे प्लेयर आसा, 2 घेवपी काजू आसा, तांचे सर्टिफिकेशन जे आसा, तांचे जे बील आसा ते मानून घेवचो आनी ह्या वर्साक सुद्दां हो दर फरक कोरूचो आनी अंदूचो मेळचो ही मागणी आसा. आमी जर आदर्श संस्थे जर म्हणून आमी विचार करत तर 7 कोटी आमकां कोरूचे आनी अंदूचे आमकां येवपाक जाय. गेल्ल्या वर्सा आमी 1920 टन घेतली, आतां आमचे कडेन 909 जालो. दॅट शोज नॉट इवन 50% गेल्ल्या वर्सा पेक्षा टार्गेट म्हणून जावपा ना. आनी अशें जालें तर ग्रामीण अर्थवेवस्था ही सामकी कोलमट्टली आनी सरकारान हस्तक्षेप करपाची गरज आसा. सरकारान हांकां पाठिंबा दिवपाची गरज आसा. ना जाल्यार काजूचो शेतकरी हो हळू काजू पासून सुद्दां पयस वचत. तर एक गोंयचे आर्थीक साधन जे आसा ग्रामीण भागाचे ते म्हाका दिसता बरेचशे तांकां कश्ट झेलचे पडटले. सो ह्या खातीर हो 26 तारखेचो 10 वरांचे मेळावो आमी मुख्यमंत्र्याक सुद्दां येवचो आमचो आग्रह आसा. संचालक अग्रिकल्चर बाब नेविल आफोन्सो तांकां आमी आपयल्लो आसा. ते आमचे शेतकऱ्यांची जी आसा समस्या आयकून घेवन ताजेर उपाय काडचो हाजे खातीर हो मेळावो आसा. कृषी कार्डाची जी सद्याक डिफिकल्टी जाता, आतां टेस्ट नेटा वयल्यान जो स्क्रीनशॉट सर्टिफिकेट घेतली आनी ती जर एटेच केली जाल्यार अग्रिकल्चर डिपार्टमेंटान ते ऑथेंटीक रिकॉर्ड म्हणून मानून घेवचो आनी जे शेतकऱ्यांक सुद्दां गेल्ल्या वर्सा साकून जे आसा त्या ती दर फरक दिवचो. आमी सादारण इस्टिमेट केल्लो आसा गेल्ल्या वर्साचे आमचे ऑर्गेनीक प्रोडक्ट आनी ह्या वर्साचो आमचो ऑर्गेनीक प्रोडक्ट जर पळयलो सादारण 7 कोटी हो आमचो ह्या शेतकऱ्यांक मेळपाक शकता, काजू शेतकऱ्यांक. तातूंतले येता कदाचित काही जाणांक समजा मेळ्ळे आसात ते मायनस करचे आनी उर्वरीत शेतकरी जे आसा जो डू गेल्ल्या वर्साक मेळना आनी अंदूचो ड्यू आसा हो सुद्दां सरकारान दिवची ही आमची मागणी आसा. गोवा 365 खातीर संदीप तोयेकार, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. राया फुटबॉल क्लबान यंग स्ट्रायकर्स बानावलेक 5-4 गोल फरकान हारायलो. फातोड्डा खेळा मळार ही फुटबॉल सर्त बरीच रंगली. GFA अंडर 13 डिव्हिजन 2 लीग मॅचीत दोनूय पंगडांनी बरो खेळ दाखयलो. राया फुटबॉल क्लब आनी यंग स्ट्रायकर्स पंगडा मदीं अटीतटीची लढत चालू आशिल्ली. राया फुटबॉल क्लबाच्या सॅम्युएल क्रुजान बरी कामगिरी दाखयत 4 गोल केले, जाल्यार एरन सोजान 1 गोल मारलो. यंग स्ट्रायकर्स बानावले खातीर ऑस्टिन फेर्नांडीस आनी जेडन रॉड्रिगीसान दरेकी 2 गोल मारले. शेवटाक 5-4 गोल फरकान राया फुटबॉल क्लब जैतिवंत जालो. गोवा 365 खातीर संदीप तोयेकार, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार. कर्नाटकाचेर तयार जाल्ल्या नव्या वादळाचेर आमी नदर दवरतात. देखीक बिरेस्तारा गोंयांत हलको पावस पडपाची शक्यताय आसा. पावसाची शक्यताय उणी आसली तरीकय नागरिकांक सादुरताय बाळगुपाचो सल्लो हवामान विभागान दिला.
बिरेस्तारात सामान्य हवामान सुमार 34 ते 26 डिग्री सेल्सियसा मजगती अपेक्षित आसा. हलको पावस पडपाची शक्यताय आसा, पूण पावस पडना जाल्यार लेगीत मळबात कुपां दाटिल्ली आसतली. गरमेत भलायकी सांबाळची अशें हवामान विभागान आवाहन केलां. बिरेस्तारात शिपडून पावस पडपाची शक्यताय. मळबात दाटतली कुपांचे आच्छादन वाडल्यार वाडू येता आर्द्रताय. बिरेस्तारचे तापमान 34 आनी 26 डिग्री सेल्सियस. उंचेल्या तापमानात गरजेची जतनाय घेवची IMDचो सल्लो. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबुक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.